Om Namah Shivaya. Welcome to Breaking Block Goa. Today I am going towards Bambolim. Today I want to share my opinion. This is my personal observation, what I have seen in Goa. And when I travel across India, this is a privilege I think as a Goans. जेन्ना आमी पळयता स्पेशली बांबोळे जेन्ना आमी हेल्थाक कितेंय जावं लायक तुका गोंयान खंयसरूय बारीकशे कितें एक्सिडंट जाले कितेंय जालें दॅट इज अ होल डिफरंट टॉपीक. ह्या दिसांनी सद्या मातशें प्रॉब्लम जाला, हेज्या पयलीं केन्ना नसलेलें तशें. म्हाका पर्सनली केन्ना प्रॉब्लम जावंक ना टील डेट. केन्ना हांवें एम्बुलन्सा खातीर बी हांवें फोन मारले न्हू, वाव वॉट अ ब्युटिफूल सनसेट. ओके, जेन्ना असो एम्बुलन्साक बी हांवें फोन मारले न्हू जाल्यार विदीन 15 मिनीट मॅक्स 20 मिनिट्स ते हांवें कॉल केला जाल्यार 15 मिनटान पावला, पूण आनी कोणी कॉल केला तेज्या खातीर रावलेलो असो ते 20 मिनटां मेरेन हांवें ऑब्जर्व केला. बाकीच्यांचें म्हाका खबर ना, हें म्हाजें पर्सनल ऑब्जर्वेशन आनी ओपिनियन हांव शेअर करता. सो गोंयांत इतके तरी प्रॉब्लम ना हेल्थाक पळोवपाक गेल्यार. तूं आतां समज दुसऱ्या खंयच्या स्टेटान गेलो थंय तुका बारीक जोर येयलो ऑर फ्रॅक्चर जालें. रिसंटली म्हाज्या वांगडा हे इन्सिडंट जाले म्हूण हांव हे शेअर करता. कर्नाटकान सुद्दां न्हू अशें फॅसिलिटी ना. ओके, पेशंटाक समज तूं बारीक हाड मोडलें कितें जालें जाल्यार यू कॅनॉट टेक. सो अशें खूब प्रॉब्लम जाता. गोवन्स मरे बॉय, हांव चिंतलो कोण तरी भायले वयता म्हणून. कसले गाडी रे बॉय. प्लीज हो व्हिडिओ तूं पळयता जाल्यार मातशें कमेंट कर, हांव मागीर तुका शावट आउट दिता. एनीवे, आमी खंयच्या टॉपिकार आहलेले. सो गोंयान न्हू आजून हेल्थाचे अशे इशू ना. जशें आतां तूं नेबरींग कंट्रीन हांवें तुमकां एग्जांपल दिलें, कर्नाटकान हाड मोडलें सो जाल्यार तेंच्यान तुका 70,000-80,000 रिकमेंड करता हेका लायक प्रायवेट हॉस्पिटलान वच. इजिली तुका 108 मेळचें ना सर्वीस. लायक खंय वचोंक तुका खंयसरूय कितें करूंक जाय न्हू जाल्यार इजिली मेळचें ना तुका 108 भितर तर तुका तें पॉसिबलूच ना. आनी येयलें सो जाल्यार तुका व्हरता खंयसर जाणा, खंयसर फॅसिलिटी ना. थंय फॅसिलिटी ना जाल्यार व्हरून फायदो कितें. कसल्या स्टेशनाचेर व्हरता तुका, हॉस्पिटल आहा 108 सगळें आसा, व्हरता तुका. वेल्या उपरांत तेंचेर सांगता हांगासर स्पेशलिस्ट ना असले हेका. देन मागीर तुका वयचो पडटा प्रायवेट हॉस्पिटलान, आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान गेल्या उपरांत मागीर तेंच्यानी दिता तुका बरें येदें व्हडलें बील. आनी ते गरिबांक जायना थंयसरले लोक कशे. आनी मागीर तेंच्यांनी आपले शेताचे सगळे जे कितें पिकान जोडला पळय ते मागीर दवरता तेंच्यांनी भांगर बिंगर आनी आपले करून घेता. कित्याक ते पेशंटाक व्हरपाचें शक्यच आसना तेंच्या कडेन इतके पयस, जे ऑलमोस्ट 80-90 किलोमिटर 100 किलोमिटर अशें आसता. आनी म्हणजे बेजीक फॅसिलिटी इतके पयस आहा तेंकां. आनी समज तेंकां चड अशें एडवान्स ट्रिटमेंट जाय जाल्यार बरें पयस वयचें पडटा. आमकां कितें आतां जाणा फ्री फॅसिलिटी मेळटा गोंयान. तुज्या कडेन तें कार्ड आहा न्हू जाल्यार 5 लाख 6 लाख कितकें व्हडलें ऑपरेशन असलें न्हू एक फ्री मेरेन जावं शकता. बट ते थंयसर तशें सिच्युएशन ना. इनफॅक्ट जेन्ना हांव ट्रॅव्हलिंग करपाक वयता न्हू दुसऱ्या स्टेटान, त्या स्टेटान बारीक जोर येयलो जाल्यार कितको पयस वयचो पडटा, कितकी व्हडली लायन आसता. हांगा कितें जाता आमचे GMCन बारीकशे ड्रॉबॅक्स आसा, लायक केन्ना केन्ना स्ट्रेचर मेळना, विच इज अंडरस्टँडेबल. आमी अंडरस्टँड करूंक जाय दोतोर 24 to 36 आवर्स थंयसर काम करता. इतकें काम करता तेंकां आमी वचून मदीं विचारूं शकना वेर इज द स्ट्रेचर म्हणून. तेंच्यांनी दुसरें कितें काम आसता तेजेर लक्ष दवरप आसता. ते तुका स्ट्रेचर दिवंक आसना, तेज्या खातीर दुसरे लोक आसा तेंकां तुमी कॉर्डिनेट करूंक जाय. आनी स्ट्रेचरा खातीर केन्ना केन्ना इतकी व्हडली लायन आसता बांबोळेन. ते बारीक इशू आसा. बट फॅसिलिटी म्हणटा जे न्हू अशें तुका कितेंय जालें, कसले डिसीज आसूं नी, कसलें ऑपरेशन आसूं नी, तें आमकां गोंयान मेळटा GMCन. आनी इनफॅक्ट फ्री मेळटा कार्ड आहा जाल्यार. ती एक प्रिविलेज आसा. बाकीच्या स्टेटान तर मातशें चड प्रॉब्लम जाता लोकांक. हांव मेट्रो सिटीचें कंपॅरिजन करिना, जे गोंया भाशेनूच बाकीचे स्टेट्स आसा थंयसर न्हू इतके बरें हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर ना जितकें आमकां गोंयान आसा. आनी थोडे जाण डिसएग्री करतले, मे बी दॅट इज देयर पर्सनल एक्सपिरियन्स एंड ऑब्जर्वेशन. बट म्हाका केन्ना अशें प्रॉब्लम फेस जावंक ना. आनी आयज न्हू हांव एक बारीकशें न्हू आय नो म्हाका अशें कितें दिसता खबर आहा, जेन्ना विश्वजीत राणेचें हांव अशें हेल्थाचे रिलेटेड कितें पळयता पळय
This is my opinion and observation. Some people might agree, some people might disagree. म्हाका अशें दिसता की तेका एक्चुअली करूंक जाय कशें दिसता. I think he wants to work and he wants to improve Goa's health infrastructure. Because when he tells it, it looks like a genuine. It's his dream, his mother's dream, everything, and which looks genuine. कित्याक जाणा तेजेर म्हाका हें करपाचें ना. इट इज माय ओपिनियन आय एम शेअरिंग एंड ही इज ऑल्सो ट्रायींग. कित्याक इतकी वर्सां जालीं तो जे कितें GMCन तेणी एफर्ट्स घातला, इट इज विजिबल. जशे बारीकशे ड्रॉबॅक्स हांवें तुमकां सांगले, स्ट्रेचर बिचर अशें कितें तें सोडत जाल्यार. आनी एक बारीकसो इश्यू आसा, म्हाका न्हू रिक्वेस्ट करपाक जाय. म्हाका हांगासर कसलेंच कंप्लेंट करपाचें ना. कित्याक जाणा हो मॅटर न्हू एट प्रायोरिटी न्हू हें जावपाक जाय, कितें म्हणटा तें सॉल्व जावपाक जाय. कित्याक हे इतके पयशे मोडून समज आमी दवरला जाल्यार पॉयंट ना हेका. सो हांव एक थंयसर वचोन भितन तुमकां न्हू एक इशू दाखयता. तो इशू कित्याक जाणा म्हाका परत ते कॅबिनान वचोन तेंकां विचारपाचें ना. तें तुमी एक्सपर्ट आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका बेजिकली एज अ सिटीजन कितें जाय, हे काम जाल्लेलें जाय आनी दॅट थिंग वीच इज नॉट फंक्शनींग शूड फंक्शन. इतकेंच म्हाजें रिक्वेस्ट आसा. म्हाका तेजे इन्क्वायरी काडपाचें ना. ते कशें तेका आमी आमच्या गांवांत हाडूं शकता, कितें तें कशें तें तुमी मेक शुअर करा. तुमचे व्हिडिओ पळयल्लेले हांवें, त्या व्हिडिओन तुमी अशें स्टेटमेंट दिल्लेले की दॅट इट वील हे एक प्रॉब्लम आसा जाणा, सॉल्व जावंक जाय. इतके व्हडले रोड बांदले आनी आमी समज तांकां एक फॅसिलिटी खंयसर एक जागो दवरिना. तेंच्या खातीर आमी कितें तरी एक सोल्युशन काडपाक जाय. घरा व्हरूंक शकना हांव तेंकां न्हू खंय तरी गव्हर्मेंटान सोल्युशन सोदूंकूच जाय. कित्याक सगळे जाण मिळूनूच जगोंक जाय न्हू. सो इवन ते गाय आसा, कुत्रे आसा, हेंकां एक न्हू सोल्युशन जाय. व्हडले रोड बांदले 25 मीटर म्हटले जावचे ना. कोणूय झूप करून मदीं येता कुत्रो बित्रो, तें जावपाक जायना जाल्यार कितें तरी करूंक जाय. बेश्टे 25 मिटर्स रोड जाले म्हणून जावचें ना न्हू. आतां हांगासर काल एक्सिडंट जाला. हेज्या पयलीं सुद्दां एक्सिडंट जाताले हांगासर. कितके एक्सिडंट जाताले, शार्प टर्न हे. तो रोड बांदले, फायदो कितें जालो समज अशें व्हडले डिजास्टर जाता जाल्यार. एनीवे, म्हाजें रिक्वेस्ट अगेन ऑन द सेम टॉपीक, हेल्थाचे हेजेर ती जे कितें ते फंक्शन जायना ते फंक्शन जावंक जाय. आनी तुमच्या व्हिडिओन तुमी स्टेटमेंट दिल्लेले की अशें ते इट वील बी देर एवरीवेर अशें लायक अक्रॉस गोवा. सो म्हाका तरी अशें दिसता, एक सामान्य मनीस जेन्ना असो व्हिडिओ पळयता, ती म्हाज्या वाड्यार केन्ना येतली ही बस, आमच्या वाड्याच्या लोकांक केन्ना हेजो बेनिफीट जातलो. आनी पळय, कोणाक बेनिफीट जाला जाल्यार प्लीज कमेंट सेक्शनान सांगचें की बाबा ही बस येयल्ली आमच्या गांवार, आमी पळयल्ले. फोटींग सांगो नाका, खरें सांगा. तुमकां समज ती बस येयल्ली जाल्यार थंयसर हिंगा कितें जालां, हांगा कसली तर ती गर्दी जाला रे. परत एक्सिडंट जाले कितें रे, हांगा कितें जालें आयज सायबा. ते कालचेच एक्सिडंट दिसता. ओ गॉड, वय शी, वॉट अ डिजास्टर. अरे रे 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 रे, डेंजरस मरे. राव एक सेकंड, हे कॅप्चर करून येवया मातशें वचोन. पळय हो रोड पयलींसूनच असो आसा जाणा, एक्सिडंट झोन कसो. जालें कितें, अशी येयली गाडी, ट्रक आनी हांगा गेली आनी पडली. ओके, सो ते ट्युरिस्ट खंयसून येताले, अशें येताले. ओके, ती तशी येयली. ओके, अशें करून बूम. ओम नमः शिवाय.
ओके. सो असं अशें ही गाडी अशी येयली दिसता. सो अकॉर्डिंग टू सोर्स कितें आसा, कशें कितें जालें हें. ओके, अशी गेली दिसता ही. ओके, खंयसून येयली रे? ओ तशी येयली, ओ तशी येयली. आतां ती ट्रक येता पळय तशी. ओके, ती इतको शार्प टर्न जाता तेच्या मागीर कंट्रोल उरूंक ना दिसता. हो पोल उडयलो तेणी फोडून. ओके. 13 लाखाचे एक एक पोल ते. आय डोंट नो, हांव मदीं कोणी तरी एलिगेशन लायिल्लें ते मदीं अटल सेतूचो 13 लाखाचो एक एक पोल म्हणून. एनिवे, ओम शांती. कितें जालें तें रिक्वेस्ट करूंक जाय. तुमचो तो व्हिडिओ पळयल्लो, त्या व्हिडिओन तुमी न्हू ज्या हिसपान ते व्हिडिओन तुमी सांगता की म्हाका न्हू ते एक्चुली खूब बरें दिसलें जेन्ना हांव पयल्या दिसा पळयलो पळय तो व्हिडिओ. आय फेल्ट गूड, लायक यू नो, की गोंयान फायनली चल आमकां कितें ना कितें येवपाक लागलें. म्हणजे खूब. आनी मागीर जेन्ना ते म्हाज्या वाड्यार येवंक ना, वायट दिसलें. 6 म्हयने जाले, 7 म्हयने जाले त्या बसीचे हांव फॉलोअप घेयता, वयता थंयसर पळयता. ती बस हालना थंयसरल्यान. आनी हांव ताका पळयता ती हालना कित्याक. आसूं म्हटलें सोडून दी, थोड्या दिसान वयतली. पूण ती बस वचना थंयसर. आनी आतां इतके म्हयने जाले खबर. हांव म्हटलें आतां एक रावंड मारून पळोवया, समज ती बस थंयसर आसा जाल्यार. आनी ती बस समज थंयसर आसा जाल्यार न्हू, हांव रिक्वेस्ट करता ती बस थंयसर रावत जाल्यार खरेंच कांय जावचें ना. इट हॅज टू गो द वे यू सेड इन द व्हिडिओ. फर्स्ट डू वन थिंग गायज, यू वॉच दीस व्हिडिओ, आफ्टर दॅट आय विल कंटिन्यू टॉकिंग. आयज आमचे ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर श्री श्रीपाद नाईक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां जायते आमकां मदत आरोग्य क्षेत्रांत आनी आरोग्य सेवा सुदारपाक आमकां जी संदी गावल्या. आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां इवन 108 एम्ब्युलन्साचे मोड 16 एम्ब्युलन्साचे वयर त्यांनी आमकां वेगवेगळे CSRच्या माध्यमांतल्यान तेंचे इंटरव्हेन्शनान आमकां तेणी आमकां ते उपलब्ध करून दिल्ले आसा. आनी आयज मुख्य म्हणजे कितें आसा, आयज आमचो डीन आसूं, आमचो डायरेक्टर हेल्थ सर्वीस MS आसा, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन आनी आयज बाब श्रीपाद नायकाच्या माध्यमांतल्यान एक गोवा मॉडेल जे आमी म्हणटा हे अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर आनी आमी जे आय ब्रेस्ट जो प्रोग्राम चालू केला आनी आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे 4 कोटीचो आयज हे मोबायल कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन आयज तेजो मोबायल बस जे आसा ते HOD प्रिव्हेंटिव्ह मेडिसिन डॉक्टर काकोडकरचे अंडर आसतले. पण मेन म्हणजे कित्याक त्यांनी आमकां जितके सहकार्य केलां गोवा राज्यान आमी केन्ना केन्ना आमी लोकांची कंप्लेन्स आसता की आरोग्य सेवान खंय तरी वयर सकयल जाता. स्पेशलायझेशन आनी अर्ली डिटेक्शनाच्यो गोश्ट्यो हे गांवांत जावंक जाय. हे गांवांत व्हरपाक पूण ही सोयी आमकां जे गावल्या ही सोयी डॉक्टरांक ट्रेन करून आमी वेगळे CHC PHC कडेन टायप करून त्यांची इच्छा आशिल्ली की हे सगळ्या गोश्टी हे आमचे जे कॅन्सराचे जो विषय आसा आनी कॅन्सराचे दुयेंस ज्या तरेन वाडपाक लागले ते अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सरा खातीर आमचो बाब रेजिनाल्ड आयज मुद्दम आमचे मदीं हांगा आसा. आनी मेन म्हणजे कित्याक की अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर हे नवे नवे जे आमकां टेक्नॉलॉजी आनी AI बेस्ड जे टेक्नॉलॉजी जे आसा आनी आयज इवन ते आतांच आमकां सांगताले की केरला राज्यान व्हडल्या प्रमाणात तेणी ते सरकारान फुडें व्हरपाचें केलां आनी आमकां गोंय राज्यान आमकां श्री श्रीपाद नायक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही सेवा उपलब्ध जाल्ली आसा. आनी कालूच आमची मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आनी श्री श्रीपाद नायक बी आशिल्ले, हांव बी आशिल्लो की नवे डॉक्टर्स आनी तांकां सगळे ऑपॉर्च्युनिटीज आमी कशे आमी तयार करूं शकता. भुरगे पास आउट जाता आनी हे नवे कॉन्ट्रॅक्च्युअल डॉक्टर्स वेगवेगळ्या PHC CHC आमी ते उपलब्ध करून त्या तरेचे पोस्ट आमी तयार करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे तांकां बी त्या तरेचो एक्सपोजर गावतलो आनी सगळे कडेन एक कॉम्प्रिहेन्सिव्ह पॉलिसी म्हणजे खंयच डॉक्टरांची कमी जावची ना ह्या तरेन आमी ते खूब चर्चा आमचे जाल्या. आयज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे श्रीपाद नायकजी यांच्या माध्यमांतल्यान आनी बाब तनावडे आनी आमी सगळ्यांनी चर्चा काल केल्या की हे कशें आमकां सुविधा आनी प्रजेच्या दारार ह्या तरेचे स्पेसिफिक व्हरपाक जाय. कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे वाडपाक लागले की कोणाचे केन्ना केन्ना कोणाक दिसता पूण बरो पूण आपले पूण ताका अचानक ताका कळटा की बाबा आपूण फेज 1 सोडून दी
समतच पोट स्टेज कॅन्सराचेर पावपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा. आमचे फुड्यान जायते पेशंट्स आसात जे तेंचे लक्ष थंय वचना, म्हणून हे लक्ष तेंचे नजरेक हाडपाक लोकांक ते स्क्रिनिंगा खातीर उपलब्ध करपाक ही गाडयेचो पूर्णपणे उपयोग आमच्या गोंय राज्यान आमकां जातलो आणि गोंय राज्याची प्रत्येक CHC PHC कडेन टायअप करून ही गाडी सगळे कडेन व्हरपाचो आमी प्रत्येक एडवांटेज गोंय राज्यान की मोबिलिटी म्हणटा ते लॉजीक आमकां गाडी सगळे कडेन पावूं शकता. अशें ना की आमची परिस्थिती दुसऱ्या राज्या सारकी आहा की खंय वचूं शकना, म्हणून ह्या गाडीचो पूर्णपणे उपयोग हो जी मोबायल इक्विप्ड आमचे अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सराची फेसिलिटी आमी पूर्णपणे उपयोग करून आमचे डिपार्टमेंट आमचे कॅन्सर आमचे डॉक्टर्स जे आसा आनी हे सगळे व्यवस्थित आमी तेजो उपयोग आमी करतले. तांकां हांव खात्री दिता की आरोग्य खाते आमचे कमिटेड आसतले, आमचे डॉक्टर्स कमिटेड आसतले की हे सगळे गोष्टीचो उपयोग पूर्णपणे आमी करून घेवन जनतेचे सेवे खातीर तेजो पूर्णपणे उपयोग जातलो. हेच आमची एक तांकां आभार व्यक्त करता, कारण जितको इंटरेस्ट ते घेता आणि त्यांच्या खातीर आयज गोंय राज्यान 108 ची सेवा बी सुदारपाक आमकां संदी गावली. आणि मेन म्हणजे कितें आसा, ह्या तरेची सगळी सेवा आणि त्यांचे लक्ष असता की केंद्रांतल्यान जे काही आमकां पयशे काडूं शकतात त्यांच्या माध्यमांतल्यान ते हाडून दिवपाचो त्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा. मांडून पयले कॅम्प जातले, त्यानंतर एक फोर्टनायट नॉर्थ गोवा, एक फोर्टनायट साऊथ गोवा डॉक्टरांन ठरयल्ले आसा. ह्या आसतना आमकां फुडें वचपाक. सो यू गायज ऑलरेडी वॉच्ड दीस व्हिडिओ. ओके, तुमकां पयल्यान तुमकां कळ्ळें मॅसेज कितें आहा ती. एज अ तुमकां सिटीजन कितें दिसता, तुमच्या वाड्यार येतली न्हू आतां थोड्या दिसांनी, पूण तशें जायना. ते म्हाका खबर ना तेंचे कितें आसतले, बेश्टे फोटो काडून सोडले काय ती बस एक्चुली केन्ना पावतली, खंय दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार भोंवता, आजून बिजी आसा जाल्यार हांगा कित्याक उबी आसा. हांव असो न्हू की आतां तरी हांवें कमी केलें, पयलीं जाल्यार हांव चड डेली बेजिसाचेर ताका ऑब्जर्व करतालो आनी ती बस थंय तरली आनी कोण आन्सर करपाक रेडी ना भितरले गार्ड बी. तांकां विचारीत न्हू हे बाय मिस्टेक बाबा ती बस हालना कित्याक. बेश्टे म्हणटले वयता ती वयता हांगाल्यान, खंय वयता, केन्ना वयता, कोणाक बेनिफीट बी जाला हेजो जाल्यार प्लीज कमेंट करचे. फेक नाका, बेश्टे फेक फोटिंगपणां सांगू नाका आपणान बेनिफीट घेतला म्हणून. खरेंच तुमकां बेनिफीट जाला जाल्यार सांगपाचें तेजें. सो आमी भितर या आनी पळोवया. ही बस आतां कितके म्हयने जाले, 6 म्हयन्या वयर काय 8 म्हयन्या वयर जावपाक येयली आतां ही. हे बसीचें अशें काम कितें, सर जसो तुमी व्हिडियोन म्हणटा ती वयतली गांवान कॅन्सर डिटेक्शन करतली आनी कोणाक समज कॅन्सर जाला जाल्यार ते अर्ली स्टेजीर न्हू डिटेक्ट जायत न्हू जाल्यार इट सेव्स लायफ अशें म्हणटा ही बसी वयर बरयला तशें. म्हाका कितें दिसता जाणा, हेजो सामान्य गोंयकारांक हेजी बेनिफीट मेळपाक जाय. कोण समज गांवान अशें आतां खबर नासता न्हू की कोणाक कितें जालां तें. समज आतां ही आपूण जावन बस एक वाड्यार रावली, बिचोले एक दीस, सांखळे एक दीस, तेन्ना तेजो फायदो जातलो. हांगा रावत जाल्यार कितें जातलें, कित्याक हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका ती बस हांगा दिश्टी पडटा. समज ही वयता जाल्यार बरी गजाल आसा, पूण म्हाका केन्ना दिश्टी पडोंक ना. सो ते एक म्हाजो कन्सर्न आसा आनी म्हाका हे इशू हायलायट करपाक जाय आसले. कित्याक तुमी डायरेक्टली हेतून समज जशें तुमी बारीकशें आतां त्या दिसा एक इन्सिडंट जाल्लो सिरिंजी खातीर तुमी येयल्लेले. म्हाका कितें दिसता खबर आहा, हे तेज्यान व्हडले इम्पॉर्टंट इशू आसा. एक्चुली हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. खूब जाण आसता अशे जेंकां जशें तुमी सांगलां की जावंक शकता कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर, हे ते. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा, हांगा कंप्लेन करपाक येवंक ना आनी तुमी म्हणटले भितर वचून कित्याक विचारूंक ना. हेजे पयलीं न्हू खंयसरूय केन्नाय कितें हांव न्हू कंप्लेन दिवपाक वयता न्हू ऑफिशियली लेटर बिटर घालून, ते मागीर तेज्या पयलीं ते लोकांक कळटा, मागीर ती बस थंयसरल्यान वयतली, तें सगळें म्हाका नाका. सो म्हाका फक्त कितें आहा, इशू सॉल्व जावपाक जाय हो. कित्याक कंप्लेन घालीत ते 3-6 म्हयने दुखलीत वयता, तेजे केन्ना न्हू इमिडियट हे गावना. सो व्हिडियो घालीत जाल्यार एटलिस्ट प्रॉब्लम सॉल्व जाता. सो तेज्या खातीर हांवें हो व्हिडियो काडून तुमकां हे व्हिडियोच्या माध्यमान हे इशू हांव हायलायट करपाक सोदता की एटलिस्ट हे बस गांवान वचुनी आनी तेजो मातसो बेनिफीट आहा पळय ते लोकांक जावुनी. गोवास हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर चड बरें आसा आनी आमी तेका बरें करूंक शकता असले. आनी समज तुमी 4-5 व्हॅन्स डिफरंट लोकेशनाचेर सोडून समज लोकांक अशें टेस्ट करीत जाल्यार बरें जातलें. सो एक बारीकशें रिक्वेस्ट, प्लीज कन्सिडर करा आनी बेगिनाच्या बेगिना ही बस
चालू जावन लोकांक बेनिफीट जाता ती म्हाका दिश्टी पडपाक जाय. दॅट्स इट. म्हाका न्हू सगळ्यांक दिश्टी पडपाक जाय, लोकांक सामान्य मनशाक दिश्टी पडपाक जाय की बाबा वयता ती बस हांगाच उबी आसा आनी तुमी कोणूय येता वयता जाल्यार GMCन तुमकां खबर आसा ही हालना हांगासरल्यान. हालता जाल्यार तुमीच सांगा म्हाका. फक्त लोकेशन चेंज जाता हेजो हांगासून थंयसर. तर ते कितक्या लोकांक हेजो लाभ जाला तेजो आयडिया ना आनी लोकांक एटलिस्ट कळोंक तरी जाय अशें एक सर्वीस आसा म्हणून आमच्या कडेन गोंयान. आनी प्लीज एक बारीकशी रिक्वेस्ट आसा, आय वॉन्ट दीस बस टू फंक्शन एंड इट हॅज टू गो विलेज टू विलेज एंड इट नॉर्मल सिटीजन ऑफ गोवा शूड टेक द बेनिफीट ऑफ इट. दॅट्स इट. अशें न्हू खूब कितें कितें सर्विसीस आमचे न्हू गोंयान आमी लॉन्च करता, बट ते एक्चुली फंक्शनान आसता काय ना तें खबर ना. आनी हेतून की तेका खबर आसचें ना न्हू हें चालू आहा बंद आहा तें. कोणी तरी इन्फॉर्म करूंक जाय की तें चलना म्हणून. आतां तेका खबर आहा जाल्यार ती वेगळी गोश्ट, पूण म्हाका अशें दिसता की तेका खबर ना म्हणून हांव तेका इन्फॉर्म करपा खातीर हो व्हिडिओ काडून घालता, सो दॅट he will look into this matter and see that this bus is actually going in each and every village. okay, तेतून एक्चुली बेनिफीट जातलो आनी इट इज नॉट अ जोक, सिरियस इश्यू आहा तो. खुबशे अशे गांवान आसता 10तले 2 जाणांक तरी अशें आसता न्हू कॅन्सर, जे समज रायट टायमार डिटेक्ट जाले जाल्यार खरेंच तेंचें लायफ सेव जावं शकता. आनी ही वील एबल टू अंडरस्टँड दीस मच बेटर वे. सो हांव रिक्वेस्ट करता सराक, प्लीज हितून जाता इतके बेगिना लक्ष दिया आनी हे व्हिडिओ मातशे पावोवपाक ट्राय करा तुमी सुद्दां तेज्या मेरेन, कित्याक बेश्टें तेका कळचें ना हांवें व्हिडिओ घातले म्हणून, कोणीन तरी पावोवचें पडटलें. आय विल ऑल्सो ट्राय टू सेंड द लिंक इन हीज पर्सनल this thing, what you call that, Instagram ID. if his PR team is active, they are definitely going to look into that. सो अशे खुबशे आसता स्किमी गव्हर्मेंटाचे लॉन्च केले म्हूण जायना तशें न्हू. तेजे बेनिफीट कितके जाणांक जाले आनी कितके सिटीजन एक्चुली अवेर आसा. अवेरनेसूय आसपाक जाय तेजे. मे बी तुमकां मागीर बॉल्सासून पयशे मोडचे पडटा आसतले त्या पेशंटाचेर डिटेक्ट जाल्या उपरांत, म्हणून तुमी करिना काय वॉट गॉड नोज. आनी तेज्या खातीर डॉक्टर ना जाल्यार ती स्कीम लॉन्च कित्याक केली. तेज्या खातीर समज तुमी हांवें म्हणटले फाल्यां डॉक्टर ना ते पळोवपाक, जाल्यार मागीर बस लॉन्च करून फायदो कितें इतके कोट्यांनी पयशे मोडून. सो मातशें हेजेर लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक तेका 1-2 लाख रुपया मोडूंक ना, तेतून कोट्यांनी पयशेच गेला तेतून. आनी एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर हांगा इम्पॉर्टंट आसा ते मेले ओके, कोणी बॅटरी घालून एका मारून उडयले मँग्रुव्ज, आय अंडरस्टँड युअर कन्सर्न, बट वॉट स्टेप्स आर यू गोईंग टू टेक फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. जे खंयचे डिपार्टमेंट आसा पळय तेका कॉन्फिडन्सान घेवन ते मँग्रुव्ज रिवायव करपाक जाय. काय मनान ना ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आसा तेका कितें करपाक जाय तें, तशें बी आसा जाल्यार सोडून दिया तेका. बट एक रिक्वेस्ट आसा, समज तशें मनान ना तुमच्या आनी तेका समज कितें हील करपाचें आसा मनान, जाल्यार तिंगा सॅम्पलिंग पडलेलें आसा खंयसर जाणा सलीम अली बर्ड सँच्युरीन खूब मँग्रुव्जांचें न्हू सॅम्पलिंग पडलेलें आसा. तें सॅम्पलिंग तिंगा दवरून कांय फायद्याचो ना, तो एक्चुली यूज करूंक जाय. ते हांगासरलें उदीक बरे भशेन रिवायव करून आनी थंयसर कितें जालां पळय तें हील करून तांकां परत ग्रो करून ताका फ्लरीश करा न्हू ते मँग्रुव्जांक. आशिल्ले थंय मँग्रुव्ज एरिया ते क्लियरली सांगा, करपाचें ना जाल्यार करपाचें ना म्हणून सांगा. अशें ना आमी ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आहा ताका मारपाचो षडयंत्र, आनी तशें ना जाल्यार इमिडियटली बेजिसाचेर ताका न्हू हील करपाक जाय. तुमी ताका कितें गरज आसा पळय तें हाडून घालपाचें आनी दाखया लोकांक की बाबा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमी मातशें अशें काम करता म्हणून. आनी एकदां केलें जाल्यार येवन तेय अप्रिशिएट करता हांव. आतां एनीवे तुमकां न्हू, तुमी आतां म्हाजें ओपिनियन हांवें शेअर केलें, तुमी आपलो पर्सनल एक्सपिरियन्स शेअर करा. कितें तुमकां हें दिसता पळय नॅगेटीव आसाच. हाव बेटर गोवाज हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर इज तें मातशें सांगूंक ट्राय करा कंपॅरेटीव टू अदर स्टेट. आनी समज वायट आसा जाल्यार तें मेन्शन करा रे, प्रॉब्लम ना. आसा जाल्यार आसा. बट जेन्ना तुमी दुसऱ्या स्टेटान ट्रॅवल करतात अशें वीच इज ऑलमोस्ट लायक गोवा, ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशन लायक ऋषिकेश जालें,
हिमाचल जाल्यार आनी डिफिकल्ट. थंय इमॅजिनूय करूं नाका. थंयसर जाल्यार कितके पयस वयचें पडटा. मनालीन बी तुका जोर येयलो जाल्यार जालो तूं. थिंगासरले हेल्थ सेंटरान तूं राव लायनीन. थिंगा डेली इतकी व्हडली लायन आसता. गोंयान बरें आसा. मातशें म्हटल्यार इम्प्रूव जावंक शकता आनी बरें इम्प्रूव जावंक शकता. बट कंपेर करपाक गेले न्हू दुसऱ्या स्टेटा वांगडा, नॉट अ मेट्रो सिटी अगेन. बरें आसा, चड बरें आसा. आनी हेज्या खातीर एक एप्रिशिएशन जावपाक जाय. तुमी आपले एक्सपिरियन्स शेअर करा कमेंट सेक्शनान. जे कितें तुमच्या वांगडा जालां तें बरें वायट तें आमी आयकया आनी पळोवया. आनी कितें दिसता आनी कसले प्रॉब्लम आहा भितन पळय. हांव भितन कॅमेरा व्हरोंक शकना पूण भायल्या प्रिमायसिसान तरी हांव रेकॉर्ड करूं शकता. सो तुमी न्हू अशें कितें भायर आनी कितें इश्यूज आसा तुमी म्हाका पर्सनली DM करा. म्हाजो इंस्टाग्राम आसा ओमकार गदनगिरी, ओमनी फिल्म्स म्हणून आहा, जे तुमकां हांगासर वॉटरमार्क दिसता पळय त्यात वॉटरमार्क म्हाजें हें आसा इंस्टाग्राम ID. बट म्हाजो इंस्टाग्राम आयडीचो O0 आसा. म्हाका मेळोंक ना तें इनिशियल, सो हांव 0 यूज करता ओच्या जाग्यार. सो ओमनी फिल्म्स घालीत जाल्यार तुमकां गावतलें. ह्या सायडीक मून, वाव, सायडीक सनसेट. सो तुम्ही आपले एक्सपिरियन्स शेअर करा. वॉट एवर यू गायज फील अबाउट बांबोलीम हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर. ओवरऑल बेजीक गोवाचे जे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पळय तें कशें आसा, तुमकां कशें दिसता जेन्ना तुमी कंपेर करता दुसऱ्या स्टेटा वांगडा. USA वांगडा कंपेर करचें डायरेक्ट. त्या लेवलचे पावपाक टायम लागतले. ओके, आतां सद्या आमी 10 वर्सां फाटीं कशें आसलेले हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी आतां कशें आसा. आनी इम्प्रूव करूंक जाय आमी तें फुडें. तेज्या खातीर आमकां तशें सरकार निवडून हाडचो पडटलो. 2027 इलेक्शन येवपाचें आहा. आय एम नॉट इंट्रस्टेड इन वोटींग म्हणत जाल्यार मागीर जावचें ना. सगळे जाण भायर येवन वोटींग करूंक जाय आनी तेन्नाच बदल घडटलो. बेश्टे बदल जावचे ना हांगासर. एनीवे, लेट्स गो होम. Okay guys, that's it for today. I will see you all in another video. Until then, take care. Bye bye. Om Namah Shivaya.